दारा आमच्या मोगाड पोसणारा नीतीदारा आमच्या वडमुसूबदारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा उतर तुझे ऐकूंक आमी आयल्या जिणी ताजेर बांदूंक आमी जमल्या प्रेरीत जावं तुजे तावन शिक्षकात्मिक लिसांव मागतां तुजे बेसांव प्रेरीत जावं तुजे तावन शिक्षकात्मिक लिसांव मागतां तुजें बेसांव सर्बेस पोरा आमच्या मोगाट रचणारा काकुळदारा आमच्या मोगाट पोसणारा नीतीदारा आमच्या वड मनसुबदारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा आयचें हे मिसाचें बलिदान अर्गां जावन दिता सरिता क्रास्ता फेर्माय उर्बन सिक्वेरा वसनगर एब्राहम मेंडोन्सा अचात्म्या खातीर मीस दिता गॅब्रियल मेंडोन्सा मुंबय बेळमण बेझल डिसोजा आजेकार आनी तशेंच बरे भलायके खातीर मीस दिता प्रिया सिद्धापुरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं मोगाळ भवन आणि भयणींनो आमच्या काळजांत आमच्या मनांत देवाचो आनी पेल्याचो मोग आसा तेन्ना मात्र देवाची नियमां आमी संपूर्णपणे पाळले बरी जातात देवाची नियमां आमकां सस्नीक जिवीत जोन दितात ती केदाळां आमी नियमां पाळटा तोवळ मात्र हें जिवीत आमकां फावो जाता आयच्या दिसा सुवार्थेंत जेजू परत आमकां आपयता हे नियम आमच्या काळजा मनांत आमी जागोवन दवरूंक आनी सांगाता दिसपडते जिणयेंत त्या नियमां प्रकार चलोवंक तर हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना हो आधार देव आमकां व्हड मापान फावो करूं दी म्हणून आमी मागया हे पवित्र रितींत फावो ते परी आमी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आमी उळकून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच आंवकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर
सुमिया काकुळ कर सुमिया काकुळ कर महिमा देवा उंच सर्गे आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता सुमिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाचे शिळये तूं संसाराचे पाप काढताय आमची काकुळ कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाते देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या काकुळतदारा बापा तुझ्या आदारान मात्र तुका फावो ते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बसयलेलें सूख सोडूंक आमी धांवतना वाटेर आदलून पडना जावच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हण तुजे लागीं मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना. द्वितीनियम पुस्तकांतले वाचप. परचेला घेवन मोयचे म्हणालो तूं तुजो पूत आनी तुजो नातू तुमची सगळी जिणीभर सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भियेवन चलशात जाल्यार आनी ताचे सर उपादेश आनी कायदे पाळशात जाल्यार तुमकां लांब आवक लाभतले. देखून इस्रायेला आयक आनी ते पाळूंक सत्राय घे. अशें सर्वेस्परा तुज्या पुर्वजांच्या देवान आपूण तुका दितलो म्हूण बसयलेल्या दूद आनी मोव वाळटल्या देशांत तूं समृद्ध जातलोय आनी तुमी संख्येन भोव चड वाडतल्यात. आयक इस्रायेला सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव. सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां तुज्या काळजान खंचोवन दवर. देवाचे उतर. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता थूंच मोजें बोळ. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता थूंच मोजें बोळ. हांव तुजो मोग करता सर्वेस्परा थूंच मोजें बोळ. सर्वेस्परस मोजें खडप मोजें बुरूज आनी म्हजो सोडवणदार. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता थूंच
मोजें बोल. म्हजो देवस हांवें आसरो सोदून वेचें खडप. तोस म्हजें ढाल, म्हज्या स्वरक्षणाचें शिंग आनी म्हज्या भद्रतेचें कोठे. ताका जावं मान महिमा, कित्याक हांव ताका उलो मारिना फुडें. म्हज्या दुस्मनांच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. सर्वेस्पोरा हांव तुजो मोग करता, तूंच मोजें बळ. सर्वेस्पोरस म्हजें कडप, तो सदैव जावं. म्हाका तारण दितल्या देवाक महिमा जावं. आपणे विंचलेल्या रायाक व्हड जैत तो दिता. आपणे मागलेल्या राजाक थीर मोगान सांबाळता. सर्वेस्पोरा हांव तुजो मोग करता, तूंच मोजें बळ. सर्वेस्पोरा हांव तुजो मोग करता, तूंच मोजें बळ. हेब्रेवांक बरयले पत्रांतले वचप. भाव भयणीनो, आदल्या कारारांत सभार याजकांची गरज आशिल्ली, कित्याक ते मरतले देखून आपले याजकपण फुडें व्हरूंक एकल्याक जायनातले. पूण जेजूचे याजकपण शाश्वीत बळटा, कित्याक तो सस्नीक जियेता. तशें आसतना आपणा मारिफात देवाक लागीं सरतल्यांक सर्वां खाली तारण दिवंक तो शकता. कारण ताचे खातीर देवा लागीं विनंती करूंक तो सस्नाक जियेता. असल्या एक श्रेष्ठ याजकाची गरज आसली. तो पवित्र, निर्दोशी, निश्कलंक आनी पथकातून वेगळो केल्लो आनी आकाशा प्रास उंच उबारलो. आदल्या श्रेष्ठ याजका बरी पयले आपल्या पथका खातीर आनी उपरांत लोकांच्या पथका खातीर सदांनीत बलिदानां भेटोवची ताका गरज ना. आपणाकच ओपून दिवन हें बलिदान ताणें एकूच पुटी केलें. नियमशास्त्र आसकात मनशाक श्रेष्ठ याजक नेमता, पूण नियमशास्त्र उपरांत दिल्ले सपुताचे उतार ससनाक संपूर्ण केल्ल्या पुताक नेमता. देवाचे उतारे. Alleluia, Alleluia, Alleluia. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा म्हणटा सुमी. तो वळू म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजून सदुसेवांक सारकी जाप दिल्ली पळोवन शास्त्र्यां मदलो एकलो मुखार आयिल्लो आनी सर्व उपादेसां भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली. पयलो उपादेस हो, आयक तूं इस्रायेला, सर्वेस्पर आमचो देव तो एकलोच धनी, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळे तुजे सत्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो हो, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हांचे प्रास वर्तो उपादेस दुसरो ना. तो वळतो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, सारकें सांगलें तुवें. देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना हें सत. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान
आनी सगळे सक्तेन ताचो मोग करचो आनी आपणा बरींच पेल्याचो मोग करचो. हें सर्व होम पेटोवण्या आनी बलिदाना प्रास कितल्याकी व्हरतें. ताजी जाणटेकायेची जाप आयकून जेसून ताका सांगलें, देवाच्या राजांतावन तूं चड पयस नाय. उपरांत कोणेंच ताका खंयचेय सवाल करूंक धैर्य घेवंक ना. देवाचें उतर हें क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, ह्या संवसारांत अति दुरुपयोग जावचो एक शब्द आसा जाल्यार आनी सूख समजून घेतलो एक शब्द आसा जाल्यार तो शब्द जावन आसा मोग. जायते फावटी आमी पळयता मोग म्हणलो शब्द मुखार घालून जायत्यांनी उपयोग केल्ले आसा, प्रयोग केल्लो आसा. आनी सांगता मोग म्हणल्या शब्दाचो अर्थ जायते फावटी सारको कर्ण समजाल्लो ना. आनी हें आमी जाणाव, हें आमच्या अनुभवांतच आमकां कळीत आसा. आयच्या दिसा आयची सुवार्ता वाचता आसतना जेजू मोगा विशांत आमच्या लागीं उलयता. ह्या वाचपाचें पाठ तळ हे रितीन आसा. एकलो शास्त्री म्हळ्यार आमकां कळीत आसा कानुनांत एकलो चड जाणवाय आसलेलो मनीस, एक पंडीत म्हणून आमी म्हणयत, एक विद्वान, एक स्कॉलर, ताका बरोवंक कळीत आसलें. आनी तो पळयता जेजू लागीं जायते जण जायत्या रितीची सवालां विचारतात आनी जेजू ह्या सकट सवालांक भोव अपुरबायेची जाप दिता. आनी ती जाप आयकून हो शास्त्री चिंता आपुणूय एक सवाल ह्या जेजूक विचारता. हो शास्त्री जेजू कसली जाप दिता म्हळ्यार आतुरायेन हें सवाल ताच्या समोर दवरता जावन पुरो. आनी ताणें विचारलें सवाल कितें? तो विचारता, सर उपादेशां भितर पयलो खंयचो? जर मोगाच्यानो आमकां दोतोरनेंत परिक्षा दवरली जाल्यार आनी ते परिक्षेंत एक सवाल दिलें जाल्यार उपादेशां भितरलो पयलो उपादेश खंयचो म्हणून सांगलें जाल्यार आमी सामान्य जावन कितें जाप बरयता. आमी 10 उपादेश उडासा काडटा आनी पयलो उपादेश खंयचो आसा तो आमी बरयता न्ही गे. खंयचो तो पयलो उपादेश? एका निजा देवाक मान दी. आनी दुसरें कितें बरयल्यार आमकां एक तप्प पडोवंक आसा आनी आमकां एक तांती मेळोवंक आसा. आमी फेल जाता. पूण हांगासर आमी पळयता जेजू इल्लीशी दुसरीच जाप दिता. तो म्हणटा, आयक तूं इस्रायेला सर्वेस्पर आमचो देव तो एकलोच धनी, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी ही जाप जेजू दिता आसतना ही जेजूची नवीस जाप गी. नवीस जाप गे, नवी जाप न्हय. कित्याक म्हळ्यार आमी पोरण्या सोल्ल्याक गेल्या जाल्यार थंयसर द्वितीय नियमाचें पुस्तक काडलें जाल्यार
सवो आवस्वर 2 तावन 6वें वाक्य अशें बरयता. तूं तुजो पूत आनी तुजो नातू तुमचे सगळी जिणीभर सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भियोन चलशात जाल्यार आनी ताचे सर उपादेश आनी कायदे पाळशात जाल्यार तुमकां लांब आवक लाभतलें. देखून इस्रायला आयक आनी ते पाळूंक सत्राय गे. अशें सर्वेस्परा तुज्या पुर्वजांच्या देवान आपूण तुका दितलो म्हूण बसयल्या दूद आनी मोव वाळतेल्या देशांत तूं समृद्ध जातलोय आनी तुमी संख्येन भोव चड वाडटल्यात. आनी उपरांत थंयसर हें वाक्य आसा, आयक इस्रायला, सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सत्तेन सर्वेस्पर तुज्या देवाचो मोग कर. जें कितें द्वितीनियम पुस्तकांत आसलें हांगासर सोमे जेजू तेंच उसारण सांगता. ही जेजूची कांय नवी जाप न्हय. तितल्या रस तो रावना. त्या उपादेशाक आनिल्लेशें कुडसिता तो. आनी तो कितें म्हणटा, तो म्हणटा दुसरो हो तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो, हांचे प्रास तो उपादेश दुसरो ना. आनी जें कितें जेजू हांगासर कुडसिता तें कांय नवें गे. जेजूचें नवें लिसांव गे न्हय. परत आमी पोरण्या सोल्याक गेल्या जाल्यार थंयसर आमी कितें पळयता, लेवीत घरांक बरयल्ल्या पुस्तकांत 19 अवस्वर 18वी वोळ अशें म्हणटा, तुज्याच लोकांच्या भुरग्यांचें फारीकपण घेनाका आनी तांचे विरोध काळजांत राग दवरिनाका. तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचोय मोग कर. पळया मगळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजू हांगासर कांय नवीच शिकोवन दिना, बदलाक जें कितें पोरण्या सोल्यांत येदोळूच बरोवन आसलेलें तेंच विंचता आनी सांगता. वय मगळ भावांनो आनी भयणीनो, एक रितीन हांगासर जेजू कितें करता गे म्हळ्यार सगळे उपादेश उकडिता. आमी सोरो उकोडचें आयकलां न्ही गे. सोरो उकोडचो म्हळ्यार अखेरीक आमकां कितें मेळटा, ताजो सार मेळटा. आनी हांगासरी जेजू कितें करता की म्हळ्यार सकड उपादेश एका मोटक्यांत घालता आनी उकडिता. बट्टी इली सूद म्हणटात ताका न्ही गे. आनी अखेरीक कितें मेळटा गे म्हळ्यार वो एक वर्तो उपादेश मेळटा. आयक तूं इस्रायला, सर्वेस्पर आमचो देव तो एकलोच धनी, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या सत्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो आनी दुसरो हो तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. एक सवाल, जें कितें द्वितीनियम पुस्तकांत आसलें आनी जें कितें जेजून सांगलें, त्या दोन वाक्यां मदें कांय तरी व्यत्यास आसा गे. तुमकां कांय तरी व्यत्यास दिसता गे. कांय सडीत शब्द आसलेले दिसतात गे. तुमी सारकें व्हरून पळयल्यार मगळ भावांनो आनी भयणीनो, आमकां थंयसर एक व्यत्यास आसलेलो दिसता. जें कितें द्वितीनियम पुस्तकांत आसलें तशेंच जेजू सांगना, ताका इल्लें कुडसिता तो. कितें कुडसिता पळया. पोरण्या सोल्यांत द्वितीनियम पुस्तकांत कितें आसा म्हळ्यार सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या सत्तेन, तिनूच शब्द आसात. पूण हांगासर जेजू कितें करता, तो कितें करता की म्हळ्यार आनी एक शब्द कुडसिता. कोणसो तो? सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान. मनान म्हणलो शब्द हांगासर नवो जेजून कुडसिल्लो. आनी ताच्या उपरांत तो म्हणटा सगळ्या तुज्या सत्तेन. हांगासर जेजू कितें करता, कितें आमकां सांगता? आमकां देवान जायत्यो फॅकल्टीज दिल्यात, शक्त्यो दिल्यात न्ही गे. आनी जेजू आमकां हांगासर कितें सांगता की म्हळ्यार ह्यो सगळ्यो शक्त्यो देवाचो मोग करूंक आमी वापरूंक जाय. आनी तो वळ मात्र देवातय आमी उसारचो मोग
संपूर्ण जाता. आतां खंयच्यो त्यो सोक्त्यो आमकां देवान दिल्ल्यो त्यो फॅकल्टीज देवान आमकां दिल्ल्यो त्यो. पयलें जावन आसा काळीज. आमी जाणाव काळीज म्हळ्यार इच्छेचें आनी भोगणांचें एक आसन. आमची इच्छा आमची भोगणां ह्या काळजांत जावन उदेतात. आनी त्या देखून पयलें सगळ्या काळजान मोग करचो म्हळ्यार सगळे इच्छेन सगळे कुशेन आमी देवाचो मोग करचो. कोणेय आमकां सांगलां म्हणून न्हय, कोणी आमकां वत्ताड घालतात म्हणून न्हय, कोणी आमचेर दबाव घालतात म्हणून आमी देवाचो मोग करचो न्हय. बदलाक आमच्या स्व इच्छेन देवाचो आमी मोग करता आसतना आमचो मोग खरो जाता. दुसऱ्यान मोगाळ भावान आनी भयणीनो, सगळ्या तुज्या आत्म्यान. आत्म्यान म्हळ्यार कितें? ग्रीक भाशेंत आत्म्यांक सायके म्हणून सांगलेलें आसा. ह्या सायके शब्दांत सायकॉलॉजी म्हणलो शब्द येता. सायकॉलॉजी म्हळ्यार सायके म्हळ्यार मन. पूण हेब्रे भाशेक आमी गेल्यार, हिब्रू भाशेक आमी गेल्यार थंयसर उपयोग केल्लो शब्द नेफेश. आनी नेफेश म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ कितें म्हळ्यार जीव. जीव. आनी त्या देखून जीव मोनांच्या की विस्तार. जीव कितें करता की म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक ह्या आमचे कुडीक सांगाता दवरता. जर आमचो जीव गेलो जाल्यार कितें जाता? आमचें थंय कितेंच बळ आसना. आमचे कुडीचे सांदे ते एकामेका संबंध नातल्या बरी ते आसतात. जीव आमकां कितें करता की म्हळ्यार आमकां एका रितीचें प्रेरण दिता. प्रेरण दिता. आनी त्या देखून ह्या सगळ्या जिवितांत, सगळे जिणे, सगळ्या जिवान आमी देवाचो सर्वेस्पराचो मोग करचो. आनी त्या देखून हांगासर आमकां जेजू म्हणटा सगळ्या जिवान आमचो देवाचो आमी मोग करचो. आमच्या देवाक आमी जीवच दिवचो. तसलो मोग आमच्या देवा थंय आमी दाखोवचो. ताचे उपरांत सांगलेलें आसा सगळे सक्तेन. सकत म्हळ्यार कितें? आमी प्रयत्न करूंक आसा. आमचें मेथेरपण आमी दिवंक आसा. कितेंच मेथेरपण नासता आसतना, आमचे सकत उपयोग करिनासतना देवाचो मोग करूंक जायना. आमी देवाचो मोग करच्या कितें तरी करूंकूच जाय. हांव करतांच. हट धर म्हळ्यार बरी हांव तें करतां. ह्या मुखांतर देवाचो मोग हांव परगडटां म्हळ्यार त्या चिंतपान म्हजे सकत प्रयोग करून हांवें देवाचो मोग करचो. आनी अखेरीक आमकां सांगलेलें आसा तें जेजून कुडसिल्लें तें कितें म्हळ्यार सगळ्या मनान. सगळ्या मनान म्हळ्यार कितें? सगळ्या मनान म्हळ्यार मोगाळ भावान आनी भयणीनो भोव सादें. तें कितें म्हळ्यार सदां देवा विशीं आमी चिंतचें. सगळ्या वेळार देवाच्या उतरां विशांत आमी चिंतचें. आमचें मन देवाच्या उतरांक आमी भेटोवचें. आमचें सगळें जिवीत देवाच्या उतरांक आमी समर्पण दिवचें. जायते फावटी मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमच्या सालते जिणेंत कितें जाता की म्हळ्यार आमी संवसारीक गजाली विशांत चिंता. पोरी एक कावन्सिलिंगाक हांगासर आयिल्ली एकली बायल मनीस. आनी तिचे लागीं उलयता आसतना ती कितें म्हणटा की म्हळ्यार एक दृश्टांत हांवें दिवचें जाल्यार तिणें सांगलेल्या उतरांतलो ती म्हणटा, फादर म्हाका सगळां म्हज्या विशांत नाका जाल्लें उलयतात. हांवें कशें सोंसचें फादर? घडपाक घडतात. हांवें तिका म्हणलें देवाचें उतर कितें सांगता? तुज्या विशांत नाका जाल्लें आयकूंक या घडपां आयकूंक मेळटा जाल्यार तूं कितली भागी. जेजू तुका रडा नाका, खंत करिनाका, बेजाराय पावनाका म्हणटा. बदलाक संतोष पाव म्हणटा. तूं हांगासर कितें करताय? खंत करताय, बेजाराय करताय. कोणाचें आयकूंक मेळ्ळें म्हणून खंतीन तूं उरताय. पळय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, हर एकाकी तिका हांवें देवाच्या उतराचो आदार घेवन सांगा जाय पडलें.
आनी 2 वरां ती थंयसर म्हज्या लागीं आसली आनी म्हाका एक समाधान कितें म्हळ्यार अखेरीक इल्लेशें समजून म्हळ्यार बरींच ती गेली. देवाच्या उतरांचो आदार घेवन म्हळ्यार बरी ती गेली. सगळ्या मनान देवाचो मोग करचें म्हळ्यार हें जें कितेंय येता, जिणेन कितेंय संदिग्ध परिस्थिती येता, कितेंय सोडून घडटा, ह्या विशयांत देव कितें सांगता, ह्या विशयांत देवाचें उतर म्हाका कितें सांगता, ह्या विशयांत देवाचें उतर हांवें कितेंय करी जाय म्हणून म्हाका प्रेरण दिता म्हणून चिंतचें आनी त्या प्रकार करचें. आनी तें जावन आसा मोगाळ भावनान बेनिनो सगळ्या मनान आमी देवाचो मोग करचो. आनी ह्या खातीर कितें करूंक आसा, ध्यान आमी करूंक आसा, देवाचें उतर आमी वाचूंक आसा, देवाच्या उतराच्या नियाळाचेर आमकां आसक्त येवंक आसा. न्हीद काडचें न्हय, शर्माव लांब जालो म्हणून पुरपुरचें न्हय. जें कितें आमकां आयकूंक मेळटा आनी किसडीत कितें आयकूंक मेळटा जाल्यार ते ताणेन देवाचें उतर आमी आयकुचें. हें जावन आसा मोगाळ भावनान बेनिनो अर्थ सगळ्या मनान देवाचो मोग करचो म्हळ्यार असो. आनी त्या देखून मोगाळ भावनान बेनिनो हें आमकां करूंक सांगता जेजू. आनी शास्त्री कितें म्हणटा, मेस्त्री तुवें सारकें सांगलें, हांव ओप्पतां. आनी त्या शास्त्र्याक तो जेजू एक मेस्त्री जावन आसलो आनी एक मेस्त्री राब्बी. पूण आमकां कोण जेजू आमकां कळीत आसा, त्या शास्त्राक कळीत नातलें. आमकां कळीत आसा जेजू जावन आसा देवाचो पूत, जेजू जावन आसा मनीस जाल्लो देव सोबत. आनी त्या देखून मोगाळ भावनान बेनिनो ह्या जेजू तें आमी जेजून कितें सांगलां ताका आमी संपूर्ण संमती दिवंक आसा आनी त्या प्रमाणे आमी करूंक आसा, त्या प्रमाणे आमी जियोंक आसा. आनी ह्या वेळार मोगाळ भावनान बेनिनो आमी निजायकी संपूर्ण रितीन देवाचो मोग केल्ले बरें जाता. आनी अखेरीक जेजू कितें म्हणटा त्या शास्त्र्याक, सर्गींच्या राजांत तूं सडीत पयस नाय. तसो अर्थ कितें म्हळ्यार जेजू ताका म्हणटा, जें कितें सर्गींच्या राजाचो मिस्तेर आसा त्या मिस्तेरांत तूं पयस नाय. तो मिस्तेर तुवें समजून घेतलाय. सर्गींच्या राजाचे शिकोवणेक तूं लागीं आसाय. आमी मोगाळ भावनान बेनिनो ह्या सर्गींच्या राजाचे शिकोवणेक लागीं आसावन तेन्ना आमी देवाचो मोग केल्ले बरें जाता. देवाचो मोग मात्र गे न्हय, सांगाता पेल्याचो मोगी आसा. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावनान बेनिनो आमी पळयता परत आमी जुदेवांच्या चरित्रेक गेल्या जाल्यार तांकां कळीत आसलें कितें म्हळ्यार हे 2 उपादेश देवाचो मोग करचो आनी पेल्याचो मोग करचो ते संक्षेप सम्मरी सकट 10 उपादेशांची सम्मरी तांतून आटापून आसा. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावनान बेनिनो आमी पळयता म्हजे मुखांतर आमकां मेळिल्ले ते 10 उपादेश 3 फळ्यांनी आसलेले उपादेश खंयच्या मोगा कुशीं व्हरतात, कोणाच्या मोगा कुशीं आमकां व्हरतात, देवाच्या मोगा कुशीं व्हरतात. ते तुमकां कळीत आसा 3 उपादेश. आनी बाकीचे 7 उपादेश कोणाच्या मोगा थंय व्हरतात, आमकां पेल्याच्या मोगा थंय व्हरतात. आनी त्या देखून मोगाळ भावनान बेनिनो त्या उपादेशांतलो खंयचो एक उपादेश आमी मोडल्यार रे, एक उपादेश आमी मोडल्यार रे आमी देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग करिनातलेल्या बरें जाता. त्या देखून मोगाळ भावनान बेनिनो हांवें अशें म्हणूंक जायना, हांव 8 उपादेश पाळटां आनी ते 2 उपादेश आसात पळया, तो प्रद्वाराचो उपादेश आनी पेल्यांच्या वस्तूंची ती आशा करचो तो उपादेश आसा पळय, ते मात्र म्हाका पाळूंक जायना. ना हांव एक 8 उपादेश पाळटा न्ही गे देवाचो हांवें मोग केल्ल्या बरें जाता ना. हर एक उपादेश 10 उपादेशी आमकां कितें करतात की म्हळ्यार देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगा कशें व्हरतात. एक उपादेश हांव मोडल्यार हांव महापाताक आदारलेलें बरें जाता, देवाच्या मोगांत आनी पेल्याच्या मोगांत सुकोवन पडलेलें बरें जाता आनी हो अर्थ उपादेश हांव पाळी नातलेलें बरें जाता. ह्या सर्गींच्या गुटांत हांव पयस रावलेलें बरें जाता आनी अखेरीक हें म्हाका सर्गींच्या राजांत हांवूच पयस दवरता. तर मोगाळ भावनान बेनिनो
आयच्या दिसा ह्या देवाच्या उतरांचो नियाळ आमी करता आसतना आमचे जिणेंती जेजून दिल्ले हे उपादेस आमकांय श्रेश्ठ जावं दी, आमकांय ओर्ते जावं दी आनी सदांच हे उपादेस ओर्ते म्हणून लेखून ह्या उपादेसा प्रकार देवाचो आनी पेल्याचो मोग सदांच करन त्या सर्गींच्या राजाच्या गुटाक लागीं सरून त्या सर्गींच्या राजा कुशीं आमी सोमकोंक आमकां साध्य जावं दी आनी ह्या पासत हो आमचो देव आमकां आयच्या दिसा हें ताचें उतर आयकूंक नियाळ करूंक सांगाता हाडलेलो आमकां गरजाचो कुरपेचो आधार व्हड मापान फावो करून दी म्हणून आमी मागया. आमच्या भावार्थाची उसारणी करया. सकमंथान देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्ल्यास्पताक आमच्या सुम्यांक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबे सांबावलो, हांव फार मुरयेतावन जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखेपेलो, तो मेल्ल्या मदेन देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवंत जालो, सर्गाक सोडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांचे मनसुबी करूंक येतलो, सतमंतां पवित्र आत्म्या कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकांचे बगसाणे, कुडींचें जिवनपण, ससनांचें जिवीत. आमेन. मुखाळ पवन आनी भयणीनो, देव आमचो भोव काकुळतीचो बापय, मुखाळ बापय, आमचे मागणी आयकता आनी आमच्या गरजां तो पावता. ताच्या मोगाचेर ताच्या सत्नेचेर विश्वास दवरून आमची मागणी ताचे समोर आमी दवरया. बाप्पा, पवित्र सभेच्या सौर मुखेल्यांनी तुजो मोग आपल्या उतऱ्या आनी करण्या मुखांतर आपणाच्या हाताखालासच्या क्रिस्ती परजे थंय व्यक्त करूंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी मनशा मोगान भरून देशाच्या तशेंच परजेच्या बरेपणा खातीर दीस आनी रात वावरून बऱ्या योजना मुखांतर समाज मोगाच्या स्पिरितान ग्रेस्त करच्या दिशेन सदांच वावरच्या तांचेर तुजो उजवाड फांकय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या फिगर्स कुटुंबाची सौर योजना मनशा मोगान मांडून हाडूंक तशेंच ह्या योजना मुखांतर आमच्या भावा भयणीचे कश्ट हळू करूंक आमकां साध्य कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. विविध पिडाक बली जाल्ल्या वेळार फावो ती चिकित्सा लाभच्या संगी बरी भलायकी तशेंच तांची सेवा चाकरी करतल्यांक मोगान आनी सोसणिकायेच्या स्पिरितान नेटय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. पवित्र सभेंत मुखेलपण घेवच्या सौर युवा जाणांक तुज्या मोगांत आरोवन धर. तांणी बरे शेगोणी जिणये मुखांतर तांच्या कुटुंबाचो तशेंच पवित्र सभेचो अलंकार जावच्याक तुजी कृपा फावो कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. येवकारिस्तीच्या मेजा भोंवारी हजर जालेल्या आमी सर्वांनी तुजो खरो मोग आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक तोच मोग निर्गतिकार थंय सांडून घाल्लेल्या थंय वांटून घेवंक आमकां प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या कसकी गरजां पासत मागया. ह्या पुणशताक जी मागणी आमी हाडून आयल्या, जी ते सावां जे इरादे मागचे खातीर आमी हांगासर आयल्या, ते सावां ते इरादे देवाक आमी समर्पण दिवया. जायत्या जाणांनी तांच्या गरजां पासत मागूंक आमकां सांगलेलें आसा. हांगासर आयिल्ल्या हर एका यात्रिकांच्यो गरजो देवाक समर्पण दिवया. सर्गींच्या भोवमागाळ बापा, तूं आमचो मोग करताय, आमी तुजोय मोग करूंक आनी तुवें सांगलेल्या बरी पेल्याचोय मोग करूंक आनी तुज्या नियमा प्रकार आमचें जिवीत मानून हाडूंक तुका लबदल्लें जावन जियोंक आनी एक दीस त्या सर्गींच्या राजान तुजें सवें ससनांक जियोंक तूं आमकां सुमेस्तांक फावो कर म्हूण आमी मागता. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. सर्व सामचे मोगाळ बापा,
काणीक जाऊन तुका दिता मानून तुंगे दयाळ बापा घाल तू तांचेर तुझे बेसांव कितेंच ना आमचे ह्या संवसारान आसा जर कितें तुवेंच दिलें भेटयता आमकां ह्या बलिदानान तुवें दिल्ल्या सगळ्या देण्या सवें सर्व आमचे मोगाळ बापा काणी जाऊन तुका दिता मानून तुंगे दयाळ बापा घाल तू तांचेर तुझे बेसांव जेजून भेटयलो खुर्सार आपणाक आम्हा सर्वांच्या मोगा पासून पेल्या थंय आमी उदार जावच्या आदार दी तुजी येवंक माया मोगान सर्व आमचे मोगाळ बापा काणीक जाऊन तुका दिता मानून तुंगे दयाळ बापा घाल तू तांचेर तुझे बेसांव सर्व आमचे मोगाळ बापा काणीक जाऊन तुका दिता मानून तुंगे दयाळ बापा घाल तू तांचेर तुझे बेसांव म्हज्या भावा भयणींनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात कणवळ्या बापा ही जेजूच्या कुडी रक्ताची निर्मळ बेटवणी तुजे मुखार सोडूं तिका लागून तुजे शुभ आमकां कुळतीचो पावस आमचेर तुज्या पातकी भुरग्यांचेर वत म्हण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आणि ससनांच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या असक्त विनाशी साईबाग तुवें तुझे अगणित पदवेचो आधार दिलोय पूण सोडवण आम्हा मनशांची आमचे सारक्या एकल्यान करी मनशान होगडायलेली इश्टागात तुजी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं खुद्द मनशान परतून जोडची ही येवजण तुझ्या मोगाची तांतूं अदीक परजळता महिमा तुजी देखून त्यास जेजू उद्देशी देवदूतांचो सगळो हो दळबार संतोषान भरून तुझे मुखार तुका वाकाणता वयर सरगार तांचे वाकाणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे येता ताका जय सर्गी तुका जय जय
सर्गे तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेन ती तावन आसतम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यांत ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो, तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. बापा, आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंत पुनर्जिवनपणाचो आनी सरगार सडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या, तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगेवंत अवकार मरयेच्या, तुज्या भगेवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्षसाक्षांच्या, भगेवंत आंतोनींच्या आनी सुमेस्त भक्तां सांगाता तुवें मिसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आधार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थारान फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी जेराल्ड आयझक आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता, पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळ्या आनी मन्यारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमोगांत तीर कर. तुजे हुजी तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजें तें एकठांय ह्या संवसारांतली तुवें आपूण वेलाय ते तुजे साकरणेची मेरी वेगसाची म्हजे आवयची काकुळट कर. पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली. मेल्ल्यांच्यो विनाशी कुडी जेजून पुनर्जिवंत आनी आपले कुडी सारक्यो वैभवी करच्या वेळार ताचे बराबर ती पुनर्जिवंत जावं. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मायपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून
ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमचें पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परासूर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आखांतांतलें वाठाय. राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी अनेक वटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवड चलयताय ससनांच्या ससनांक. सुम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काढतेले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती निजावन सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावत ना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी दयाळ बापा तुजें दैवीक बळ आमच्या जिवितांत अदीक अदीक परजळ अशें कर. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या जेवणान तुवें आमकां परतून जिवान आनी गठायन भरल्याय. तांतूं बसयलें सर्गींचें सूख सोडूंक ह्याच जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. देवाचो आशिर्वाद आमचेर आमी मागून घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सोम्या आमी वेताव कीर्त तुजी गाताव. उपकाराक सर तुज्या अर्गा दिताव. वाटेन तुजे चलूंक मोगान तुज्या रावूंक संदेश तुजो गाजोंक आदार मागताव.
घटाय जोडून सर्गी खाणान वेताव सोम्या कुरपेन कष्टा दुकान तुजेर पातयेन मुखार सरता उरबेन सोम्या मी वेताव कीर तुजी गाताव उपकाराक तुज्या दिताव वाटेन तुजे चलूंक मोगान तुज्या रावूंक संदेश तुजो गाजोवंक आदार